आमी पळयता की दिसान दीस क्रायम रेट वाडत चल्ला. रस्त्यार एक्सिडंट जावन दुर्दैवी कितलेशेच गोंयकारांचो मृत्यू जाता आनी हे सगळें दोळ्या मुखार दिसता आसतना सीएम कांयच करिना. पयर एक पब्लिसिटी स्टंट मात सीएमान केलें की केप्यां जो एक दुर्दैवी एक्सिडंट जालो थंय ते अचानक पावले आनी तांच्यांनी थंय जी पब्लिसिटी स्टंट केलो तो सगळ्यांनी आमी पळयलो. हांव पब्लिसिटी स्टंट हेका कित्याक म्हणटा, कारण हो ट्रक कर्नाटकांतल्यान गोंयान आयलो, गोंयान येवन त्या ट्रक ड्रायव्हरान सोरो पिलो आनी तेज्या उपरांत हो मुखार येवन एक्सिडंट घडलो. सीएम आनी सुभाष फळदेसाय त्या भायर रमेश तवडकर आनी कितलेशेच मंत्री आमदार काणकोण मतदारसंघान त्या वाठारान आशिल्ले. स्वता गृहमंत्री सीएम थंय हजर आसतना एक ट्रक ड्रायव्हराची कापस्ताद जाता की गोंयान येवन बिंदास सोरो पिवन गाडी चलोवपाची. हो सीएम थंय आसतना ही कापस्ताद जेन्ना एका सामान्य ट्रक ड्रायव्हराची जाता तेन्ना आमकां कळटा की कायदो आनी सुवेवस्था आमची कितली इबाडल्या ती. म्हणजे डेरिंग जाता कशें. सीएम जे 20-30 पुलीस पर्सनल्स घेवन भोंवता आनी त्या वाठारांत जर इतले लोक इतले पुलीस पर्सनल्स त्या दिसा आसा जाल्यार हो ट्रक खंय तरी आडोवपा जाय आशिल्लो. हांव मुखेलमंत्र्याक इतलेंच सांगपाक सोदतां की ह्या एक्सिडंटान कोण ना कोण तरी मरता हें आमी दर दिसा वाचता आनी पुलीस डिपार्टमेंटाचे हाचेर कांयच कंट्रोल ना. एक दीस हांव सीएमाक मुद्दम सांगपाक सोदता की हो ट्रक खंय तरी हितून दर्येन भितर पडलो पूण आनी सीएम तेजे उपरांत थंय थोड्या वेळान पावलो. यदा कदाचित केन्ना सीएमाची कॉन्वॉय वता आसतना असो कोण तरी पिवन ट्रक एक ताज्याच कॉन्वॉयचेर मारले जाल्यार आमचें कितें जातलें. हो विचार मुखेलमंत्र्यान दवरून गोंयान कायदो आनी सुवेवस्था सारकी उरपा जाय हाचेर विचार करचो अशें म्हाका तरी दिसता.